सो नाना म्हणटा व्हडलो पावस येयल्लो आहा. नाना बघू व्हडलो येयलो आता पळय. सगळं पयलीं चिखल देंवतलो सकयल दिसता काय कितें म्हाका खबर ना, पूण व्हडलो पावस पडटा. मोठ्या मोठ्या टायम्यांचो पडटा पावस. आणि तो आंबो पळया कितलो लागला दिसता. हे लिंबूचें झाड, हे आंबो, ह्यो आंब्याचें झाड तें गोठाचो तो गोठा लागला तेका. ती येन्ना न्हू पावसान ती गोठा. सकाळी झाडां सुकलेलीं म्हटल्यार आतां पावस पडलो उदक परत मेळ्ळें झाडां. आतां पळया सगळ्यो पावळ्यो गळपाक लागल्यो आतां. आनी आमचो पनेळ फुटलो. पनेळ आयलो न्हू, पनेळ तो वयरसून क्रॅक जाला ताका. तो वताकूच आसता न्हू, सो त्या खातीर तो क्रॅक पडला ताका. ताका आतां दुसरो घालचो पडटलो पनेळ, नाल्यार तें सगळें उदक हळशीक जातलें. व्हडलो गडगडो बी मारता. सो थंय पळया डोंगरार हांगासर हांगा दिसता न्हू फुडें दोंगर भशेन दिसना. पयलीं दिसतालो आतां दिसना. पावस भरला थंय सगळो. तसोच येता पावस हांगासर येता आसतना. थंयच्यान स्टार्ट जाता मागीर हांगा पावता म्हणसर तो हें जाता. हें पळय मिरिंदाचें आतें येयलां. जनेल धांपपाक उगडासूच नासलो पयलो. पयलीं आतां तितकें कांय जायना, फक्त हांगासर मातशें दिसता वावजर मारता ती. नाल्यार पयलीं आतां पनेळ घालूंक नासलो न्हू वयर, तेन्ना हें जातालें, खूब त्रास जातालो. उदक सगळें भितर येतालें. सो आतां येयना तितकें उदक. आतां तें पनेळा खातीर तेवटेन वयता. फक्त ते घरार मारता न्हू, नळ्यांचेर मारता तेंच भितर येता उदक. खातीर विंडो बी धांपलो आतां हांवें. आत्तां धांपलो, लक्षाणूच ना. तरी हें सोफा भिजोवंक ना म्हणून सांग. नाल्यार जेन्ना स्टार्टिंग आमी हांगा रावपाक येयल्लीं पळय, तेन्ना म्हाका लक्षान नासलें आनी तें करूंक नासलें. सोफा सगळो भिजलेलो. तेन्ना दसऱ्या कडेन त्या टायमार पावस सोंपोंक म्हणजे सोंपता तो पावस पडटा पळय तो गडगड्याचो, तेन्ना आमचो पनेळ मातसो हें जाला. ताका आतां कितें तरी उपाय करचो पडटलो, ना दुसरो घालूंक लावचो पडटलो. वयरसुनूच क्रॅक जाला ते, कट जाला तो वतान वतान. उदक सगळें भायर मारता. घालुया म्हणुया. आतां पावसाची तयारी करूंक जाय, सगळें दवरूंक जाय. आतां पळयता नुस्तें कितें हाडलां तें दियाच्या पप्पान. काळोख आहा घरान. पळयता हें पेट्टा जाल्यार आयदनां बी धुवपाचीं आसा. पेटलो. आयदनां आहा धुवपाचीं, पयलीं तीं धुता आनी मागीर हें करता. नुस्तें पळयता कितें हाडलां. सो तर आयज हाडला आमगेर माणक्यो
आता ते साफ करून घेता. माणक्यो पळया कशें आसता त्यो. माणक्यो म्हणटा आमी, तुमी कितें म्हणटा तें कमेंट करून सांगात. स्क्विड्स. सो आता त्यो साफ करून घेता पयलीं आनी मागीर तुमकां हेची रेसिपी दाखयता. लायटूय ना, किती वेळ झाला पळय आता 10 गेला लायट. अजून लायट ना. इमर्जन्सी बल्ब आता बंद जातलो. कित्याक राती बी चार्जिंग काल बी चालू आसलो म्हणटो. सो चार्जिंग लावपाक विसरलो हांव. सो पयलीं आतां ह्यो साफ करून घेता आनी मागीर तुमकां मेळटा. तर माणक्यो हाडलेल्यो. तेजे माणक्यांचें कितें करूं काय म्हटल्यार तोंडाक करता माणक्यांचें आनी थोडे फ्राय करतले. सो हांवें हांगासर सोय घेतला. हांगा अर्दो टोमाट घेतला. लसूण घेतला थोडीशी. एक मिडियम सायजचो कांदो घेतला आनी हें फ्राय करपाक म्हणजे फोडणी दितले न्हू तेन्ना फ्राय करपा खातीर आनी कांदो घेतले. तो मागीर दाखयता तुमकां. सो हें सगळें हांवें म्हाज्या अंदाजान घेतलां. म्हाका कितली लागतली न्हू, म्हाका अशें सांगूंक जमचें ना की म्हाका कितलें कितें घेतलां तें. सो त्या खातीर ओके. तर आतां हें फ्राय करून घेता सगळें. सो आतां पयलीं कांदो घालता. कांदो, लसूण, टोमाट सगळें वांगडाच घालता. सो आतां हें सगळें बरें भाजून घेवपाचें. सो हें सगळें बरें भाजून घेवपाचें. सो ह्यो इतलो भाजलो आतां. इतलो भाजला तितलो पुरो, कित्याक मागीर आनीक तो भाजतलो. आतां सोय घालता भितर. पळया सोय घातली आतां भितर. आतां ही सोय आनी हे कांदो बरो भाजून घेवया. सो आतां हांगासर हे भाजून जाल्ली आहा म्हाजी सोय. पळया. सो आतां हितून गरम मातशें थंड जावन न्ही, गॅस बंद केली हांवें. सो आतां मातशें थंड जावन न्ही आनी मागीर तितून गरम मसालो घालया. हांगा पळयता हांवें 2 मिडियम सायजीचे कांदे घेतला. अर्दो टोमाट घेतला आनी कायलीन तेल घातला. सो तेल मातशें उदक पडलें भितर. तें उडटा तें पळय तेल मातशें कशें तें. सो आतां कांदो घालया पयलीं भितर तेलान. थंडेक पुरो कांदो आनी टोमाट वांगडाच घालता. सो आतां हें बरें मातशें फ्राय करून घेवया. सो हितून थोडीशी हांवें आल्या लसणाची पेस्ट आसली ती घातला. तुमचे कडेन ते हिरवे वांटण आसा जाल्यार ते बी घालूं शकतात तुमी. म्हाजे कडेन ना ते केल्ले, सो हांव स्कीप करता. तशें कितें हें गरज ना ताका घालूंकूच जाय अशी. सो आतां ह्यो कांदो आनी टोमाट बरें फ्राय करून घेवया. सो आतां इतलो कांदो ह्यो भाजून जाला इतलोच पुरो.
आणि आता भितर हांव हे घालता, स्क्विड्स घालता. हे पळय स्क्विड्सांक कांयच लागना, बेश्टेच घालता, अशेंच घालता. माणक्यो, स्क्विड्स म्हटल्यार माणक्यो, कोणाक खबर बी ना जाल्यार. सो हितून मातशी हळद आनी इल्लोसो गरम मसालो घालता आनी मातशें पाणी घालता गरम आनी शिजत दवरता. सो हांवें आतां हितून इल्लोसो गरम मसालो घातला आनी इल्लीशी हळद घातला. सो आनी आतां गरम पाणी घालून मातशें इल्लें शिजत दवरता. हे पळया, थोडेशें गरम पाणी घालता, पुरो इतलें. सो आतां हें शिजोवन धाकून दवरता. वदळे भाजून घेतलेले पळय ते आतां वांटून घेवया. निवले आतां थोडीशी हळद घालता, थोडोसो गरम मसालो घालता. तुमच्या अंदाजान घाला तुमी, तुमकां कितलें लागता तितकें. सो आता हे सगळे वाटून घेऊया. सो आता हांगासर हे शिजले, तितून आता हे वाटण केला ते घालपाचे. हे वाटण घालूया सगळे. वाटण चिलीक घालता. मशीन पळयता पावस येयला जाल्यार. सो आता हे सगळे दळून घेवया. गॅस बारीक करूया, नाल्यार उसाय टायप आहे सगळे. आता हे मिक्सरान उरला ते धुवन उदक घालपाचें आनी मातशें घालपाचें भितर. आतां हे पळया, हांगासर म्हाका कितलें जाड जाय तें हांवें केलां. आनीक तुमकां पातळ करपाक जाय जाल्यार तुमी आनीक करूं शकता. म्हाका पुरो इतलें. सो आतां एक खतखतो येवनी, खतखतो येयलो म्हणटकूच भितर मीठ घालया, मातशें झाकून दवरया. खतखतो येतलो रोखडो. सो आतां हें जालें हें पळय. आतां भितर इल्लें मीठ घालया. मीठ घालया. सो तुमकां तुमच्या टेस्टीनुसार तुमी मीठ घाला. तुमकां कितलें खार अळणी जाय तितकें तुमी मीठ घालूं शकता. आनी कोथमीर घालया ही सगळी. आतां जालें रेडी. स्वीट मसाला रेडी जाले. सो आतां ह्यो माणक्यो हांगासर फ्राय करून घेता. पयलीं तितून घालता इल्लें मीठ. मागीर भितर घालया थोडी हळद. भितर इल्ली थोडी हळद घालता. मागीर भितर घालता तांबडो पिठो, मिरची पावडर, सो आतां लिंबू पिठ. तुमचे कडेन आगळ आहा जाल्यार तुमी आगळ घालूं शकता.
गळ हा पण सध्या लिंबू अवेलेबल हा म्हणून लिंबू पीठ अख्खो लिंबू पीठ धाकटो असलो लिंबू म्हणून अख्खो पीठ नाल्यार अर्धच पिळा. आणि माझ्या भाशेन कोण कोण करता ती सांगा म्हाका कमेंट करून. लिंबूचे आख्खे काडटा भितरले पळया मात सुद्दां लिंबू कितेंच हाडूंक ना हांवें. सगळो पोको केलो लिंबू. सो आता हितून आल्या लसणाची पेस्ट घातला इल्ली आणि आता एक अंडा घालता. सो आता हे मिक्स करपाचे सगळे. मातसो वगत ते मॅरिनेट जावपाक दवरया 10 मिनटां. चड वगत न्हू 10 मिनटां पुरो खूब जातले. सो आता हांवें हांगासर थोडोसो रवो घेतला आनी थोडें तांदळाचें पीठ घेतला. तांदळाचें पीठ म्हटल्यार तांदूळ वाटून मिक्सराक वाटून हांवें तेजो रवो कसो केला सो तें घेतला. आनी तितून आतां हे 10 मिनटां जाल्ली आहा हेका मॅरिनेट करून दवरल्यार. सो आतां हे एक एक ल्हान भितर घालया. जेली चे कानपाट्यार जाय गो आयस्क्रीमीक येयला कित्याक येयला. सो आतां हांवें हांगा एक पयली बॅच घातलेली आहा आनी थोडे उरलेले आसा हे पळय ते मागीर भाजता. सो आतां हे थोडें तेल घातलां आनी भाजूंक घालता. तुमी हे तव्यार बी भाजूं शकता. हांव एअर फ्रायरान भाजता. सो हे पळया फ्राय केल्ले पयलीं केल्ले ते सोंपले. हे दुसरे भाजला पळय ते बरें कुरकुरीत जाला. तर तुमकां हे दोनूय रेसिपी कश्यो दिसल्यो. सॉरी खातालें हांव. हे दोनूय रेसिपी तुमकां कश्यो दिसल्यो आवडल्यो जाल्यार कमेंट करून सांगा. चॅनलला नवीन असाल सबस्क्राईब करा. तोपर्यंत बाय बाय. पळया आयचें जेवण माणक्यांची तोणां आनी फ्राय. सो आयचें जेवण आमचें.